गोंय सरकाराच्या वीज खात्यान लूट चलयले ती बेगोबेग बंद करची म्हणून प्रदेश काँग्रेसीचो संघटन सचिव दुर्गादास कामतीन मागणी केल्या. लोकांक स स महिन्यांनी हजारांनी रुपयांची बिलां येतात. तशेंच ड्रग्सांच्या केशींनी अटक केल्ल्या आरोपीची वैजकी तपासणी करची अशीय मागणी दुर्गादासान केल्या. गोंय सरकाराच्या वीज खात्यान लोकांची लूट चलयला असो आरोप गोंय प्रदेश काँग्रेसीचो संघटक सचिव दुर्गादास कामतीन केला. लोकांक 5-6 महिने बिलांच मेळना असो दावो काँग्रेसीन केला. गोंयभर सामान्य जनतेक 3-3, 4-4 महिन्याचे बिलां एकदम इश्यू करपाचे काम पॉवर डिपार्टमेंटान सुरू केला. तशेंच काही गावांनी तर जवळजवळ 6-7 महिने जाले बिलां पावना. फोंडे वाठारात व्हडा प्रमाणात ड्रग्साचो वापर चल्ला असो आरोपही दुर्गादास कामतीन केला. पोलीस डिपार्टमेंटाकडे मागणी करता, डीआयजी कडे, डीजीपी कडे मागणी करता की प्लीज सी दॅट युअर लोकल पोलीस स्टेशन्स हू आर ऍक्टिंग अरेस्टिंग द कल्प्रिट्स, अरेस्टिंग द ड्रग डीलर्स, ड्रग पेडलर्स, ड्रग कंझ्युमर्स हांचे मेडिकल करा. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. कोकणी भाषा मंडळाच्या मंगळारा मडगांवां जावपा आशिल्ले पेटूल कार्यावळींत भुरग्यां खातीर वेगवेगळीं पुस्तकां आनी भुरग्यांच्या पदांच्या सिडीचें प्रकाशन जातलें. त्या निमतान भुरग्यांची खासा संस्कृतीक कार्यावळी जातली. मडगांवां रविंद्र भवनाक बरोबर घेवन ही कार्यावळ जाता. हातूंत आमी भुरग्यां खातीर चित्रबोध 1, चित्रबोध 2, बडबडगीतांचें पुस्तक, त्या भायर खाशेलें आकर्षण म्हळ्यार पयलेच फावटी प्री प्रायमरी आनी प्रायमरी खातीर त्रैमासीक आमी उपयतात. ताचें नांव जावन आसा चिरपूट आनी शाणी मस्ती 2, म्हणजे हाजे पयलीं आमची शाणी मस्ती 1 आयला, ताका उपाट प्रतिसाद लाभिल्लो. आनी आतां त्याच नेटान आमी दुसरी शाणी मस्ती 2 ही सिडी प्रकाशीत करता. मुरगांव तालुक्यातली कबड्डी सर्त 8 फेब्रुवारीक बायणा वास्कोच्या मल्टीपर्पज खेळा संकुलांत जातली. कमांडो स्पोर्ट्स क्लब गोंय कबड्डी संघटनेच्या आदारान सर्त घडोवन हाडटा. सर्त दादले आनी बायलो अशा 2 गटांनी जातली. कमांडो स्पोर्ट्स क्लबाचो अध्यक्ष सभापती राजेंद्र आल्लेकारान सर्ती विशीं सांगलें. जी स्पर्धा ह्या मुरगांव तालुक्यातल्या पुरुष गटान खंयच्याय कॅटेगरी न दवरता, ताचो वेगवेगळो आनी स्तर न दवरता, पुरुष गटान सगळ्यांक ओपन कॅटेगरीन आमी भाग घेवप अशें दिवप अशें ठरयल्लें आसा. आनी महिला गट जो आसा तातूंत हायर सेकेंडरी आनी कॉलेज हांकां सहभागी करून घेवप, तांकां पार्टिसिपेट करून घेवप अशें आमी ठरयल्लें आसा. ही स्पर्धा हांवें जशें सांगलें तशी एक हांगासल्ल्या मुरगांव तालुक्यांतल्याच कबड्डी खातीरच्या वातावरणाक पोषक ठरची म्हणून आम्ही हो सगळो प्रयत्न केल्लो आसा. जेंट्स गटान, पुरुषांच्या गटान विनर्स जे आसतले तांकां 10,000 रुपयाचे प्रायज आसतले आनी रनर्स अप जे आसतले तांकां 7,500 रुपयाचे प्रायज दिवप अशें आमी ठरयल्लें आसा. तशेंच महिला गटान विनर्स जे आसतले तांकां 7,500 रुपयाचे प्रायज कॅश प्रायज दिवप आनी रनर्स अप जे आसा तांकां 5,000 रुपयाचे कॅश प्रायज दिवप अशें आमी ठरयल्लें आसा. इतल्यान खबराचेर रांगात सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार. तुमी पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.